like, subscribe, and get notified. As we know, Ganesh Chaturthi is celebrated in the entire state with great devotion. A Muslim family from Korgaon has set a great example of fostering communal harmony by celebrating Ganesh Chaturthi and performing Ganesh Puja at home. कारण सांगपाचें म्हळ्यार आमी भारतान रावतात आनी आमचे घरान अशें नासलें की मुस्लीम हिंदू क्रिश्चन भेदभाव नाशिल्ले. आमचे पूर्वज जे आशिल्ले ते गणपती पुजताले, पूण काही काळांतर गेल्या उपरांत ते पुजपाचे बंद जाले. त्याच्या उपरांत आमी माझे बाबा जे आसात ते कामा निमित्त आमी मूळ हुबळी कर्नाटक, मागीर त्याच्या उपरांत बाबा जे आयले आमचे ओल्ड गोवा हांगा, थंय ते काम करताले आनी थंयसून काम करून गांव वचप येवप अशें तांचे आशिल्लें. आनी म्हाजे जन्म जे आसा ओल्ड गोवा हांगा जाले, दिवार ओल्ड गोवा. आनी म्हाजे जन्म जाले ओल्ड गोवा, पण म्हाजे बर्थ जे रजिस्टर जाल्या ती कर्नाटका लागल्या, पूण म्हाजे जन्म जे जाल्या गोंयानूच जाल्या. सांगपाचें म्हळ्यार आयज गणपती दवरता आनी खूब जाणांक प्रश्नय पडटा की हो गणपती दवरता कित्याक. जाल्यार म्हाका एक ल्हानपणाच्यान गणेश चतुर्थी आयली की खूब उमेद, आनी हांव म्हाजे बाबा जे आशिल्ले पेरंट्स तांकां हांव म्हणटालो की आमी खंय तरी गणपती दवरुया, कारण आमचे पूर्वज जे आशिल्ले गणपती दवरताले. पूण म्हाजे बाबा अशें म्हणटाले की तूं गणपती स्वता दवरूं शकना, कारण ताका स्वताचें घर जाय. घर आसा जाल्यार तूं गणपती दवर, कित्याक ते गणपती जर रेंटाच्या घरान जर रावता जाल्यार एका जाग्या वयल्यान दुसऱ्या जाग्यार हलोवपाक मेळना. सो त्या खातीर खंय तरी आमी गणपती दवरिनाशिल्ले. पण जेन्ना 2012 म्हाज्या बाबाचें निधन जालें, डेथ जालें, तेन्ना म्हाजे बाबा जे आशिल्ले काम हांगा कोरगांव हांगा कमलेश्वर देवळाचे पयलींचे अध्यक्ष आनी आतांचे कमलेश्वर हायर सेकंडरीचे चेअरमन जे आसात आमचे परशुराम गावडे हांचे कडेन काम करतात. आनी तेंच्यांनी एक उतार दिल्ले, बाबा तूं कितें तरी मदत करया म्हणून. बाबा जेन्ना पिड्ड्यार जाले तेन्ना तेच्या उपरांत हांवें तांकां म्हटलें की मातशी म्हाका खंय तरी जमीन दियात, हांव तुमकां हें करता, कितें दिवपाक जाय तें करया, म्हणजे हांव तुमकां थोडें थोडें दिता. पूण तांच्यांनी म्हाका भरपूर मदत केलें. जे जमीन जे आसा तांच्यांनी म्हाका दिले आनी म्हाका घर बांदपाक दिलें. सो ह्या कारणान म्हाका जेन्ना घर जालें आनी म्हाजी इच्छा आशिल्ली की गणपती ही पुजन करचें, तेन्नाच्यान हांव हांगा गणपती पुजता आनी 5 दीस 1.5 दीस अशें हांव पुजन करता. आनी अंदूं आमगेर 6 वर्सां जाता हें घर बांदून, आनी 6वें गणपती जे आसा आमी पुजन करता. Watch on Herald TV.